आज आमची जालां की जी बरी स्कूल आसली आमचे ती तितूंक आमकां पयलीं कितें आसलें आमकां ह्या स्कुलांक बरे टिचर्स आसले. जेन्ना आमचो PTA सर यशवंत सर तेका जेन्ना हॉलिडे स्कुलाची हॉलिडे पडली पळय न्ही तेका ऑन द स्पॉट आमी ट्रान्सफर केली. पयलीं पणजी धाडली ऑन द मागीर पणजी धाडली म्हणटा 2 दिसां परत तेका ट्रान्सफर खंय हांगा खोतीगांव दिली. ते 6 म्हयने जावचे पर्यंत एका आमचो हो आमचो सागर सर ट्रान्सफर मारली विदाउट इन्फॉर्मेशन. पेरंट्साक कोणाली कंप्लेन नासली कांयच नासलें आमचें की जेन्ना आमी जेन्ना आमकां राती आमी प्रत्येक गांवांनी आमी विजीट मारली आमी तेन्ना आमकां पालकांनी प्लस तुका आमचे स्टुडंटां म्हणलें आमकां सागर सर बरो आसलो म्हणून. जर सागर सरान इतलें आमकां ह्या भुरग्यांक प्लस टिचर्साक एक मार्गदर्शन दिल्लें की हितूंतल्यान भायर सरपाक जायना म्हणून. म्हण ते भायर म्हाज्या प्रमाणे तें केलें तें कोणाक खडकलें काय कितें आमकां खबर ना. हें पॉलिटिकल लेवल चलता काय आनी कितें चलता तें आमकां खबर ना, कोणा पेरंट्सांक खबर ना कांय करना. जेन्ना स्कूल इतलें बरें चलतालें हांव जेन्ना कोविडा टायमार जेन्ना अध्यक्ष आसलो त्या टायमार 80-90 कितें भुरगीं आसलीं तेन्ना आतां आमी 175 भुरगीं केल्लीं आनी आमची प्रोग्रेस इतलो आसा 100%. 100% 5-6 वर्सां जालीं 100% प्रोग्रेस जातलो आमगेलो आनी सगळीं पास जातालीं भुरग्यां. तेन्ना जेन्ना तेका ट्रान्सफर मारपाक कारण कितें पेरंट्सांक कितें दिला कंप्लेन दिला कोणाचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटान जावं स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान जावं खंयच्या डिपार्टमेंटान कंप्लेन कांय दिवूं ना आमी. कोणी दिवना एक पेरंट्सांक दिवूं ना कोणी कांयच म्हणना पेरंट्सां. आनी प्लस तुका स्टुडंटा कडेन आमी कोणाक कंप्लेन पावूंक ना पेरंट्सा कडेन कंप्लेन पावूंक ना. कित्याक हांव सामको देखरेख करत रावतालो. ऑलरेडी हांव सगळें आमगे कोण आसा बरो मनशां आसा तांकां सगळें सांगतालो. पूण अशें जावपाक जायना. हें पॉलिटिकल करपाचें स्कूल बंद करपाचें. स्कूल बंद करपा जाय समज आमी ठरयलां कितें आमी जुना समज हें आसा पळय न्ही कित्याक जुना स्कूल स्टार्ट जातलें तेन्ना आमी कितें करताले आमी भुरग्यांक सत्री न्हू आनी कितें माटो घालपाक कोता येता आमकां जाल्यार आमी भुरग्यांक आमी काडटा. जाल्यार तेगे स्कुलान खंयच्या स्कुलान घालची ना. हे प्रायवेट स्कुलान थोड्या स्कुलान खंयची भाटपाळ हें आसा स्टँडर्ड आसा खंयची आसा ते स्कुलान घालतले पूण ह्या स्कुलान घालची ना. पूण आमकां सर आमकां जाय आमकां. जेन्ना राती आमी भाटपाळ गेले पळय सगळे भुरग्यांक मेळ्ळे पेरंट्सांक मेळ्ळे कितें आमगेलो सागर सर बरो आसा म्हणून. हो परत कितें प्रमोशन गेल्लो प्रमोशनाचेर तो परत हांगा कितें आयलो हो आमकां क्वेश्चन आयलो न्हू. पयलीं डिसिप्लीन म्हणटा हांगा सारकी नासली. जेन्ना तो हांगा जॉयन जालो पयलीं तेणी जेन्ना भर दिली तेन्ना डिसिप्लिनीचेर भर दिली. आमकां प्रत्येक पेरंट्सांक हें जालें पयलीं डिसिप्लीन जाल्ली. कित्याक भुरगीं पयलीं खंय भोंवताले रस्त्यार भोंवताले खंय भोंवताले आनी ह्या भुरग्यां बाबतींत न्हू टिचर्सां बाबतींत सुद्दां डिसिप्लीन नासली. सागर सर जेन्ना जॉयन जालो भुरग्यांक टिचर्सांक सगळ्यांक एक तेणी म्हत्वाचें म्हळ्यार डिसिप्लीन दिली. तें आमकां म्हत्वाचें. आनी डिसिप्लीन दिवन प्रत्येक शाळेची जी उदरगत आसा त्या उदरगतीचे कामाचेर तेणी लक्ष दिलें. आमी फक्त सागर सरा हेका लागून डिमांड करता की आमकां सागर सर जाय. बाकी कोण येवं ना येवं आमकां कांय फरक ना पूण आमकां सागर सर जाय. आमी सरकारा कडेन इतलो डिमांड करता की सदांच आमकां प्रमोद सावंत सांगता की भिवपाची गरज ना पूण आयज गांवडकऱ्याक पळयल्यार भिवपाची गरज आसा. कित्याक हें जें कितें चल्लां न्ही गांवडकऱ्याक कित्याक तुमी पळयलां फाटीं जिल्लावाडी स्कुलाक कितें जालें तें आमकां 3 दीस रस्त्यार येवचें पडलें. आयज ह्या स्कुलान जालें यशवंत सराक 2 म्हयन्या फाटीं ट्रान्सफर केलो. तेगे ट्रान्सफर जातकीर रोखडी सागर सराक ट्रान्सफर केलो. अशी जावपाक जायना. आज खंय तरी म्हाका तरी दिसता राजकारण चल्लां पूण हें स्कुलाक राजकारण हाडपाक जायना. आमी प्रमोद सावंताक आमगे सीएमाक इतलीच मेसेज पावोवपाक पळयता सांगता की तूं एक शिक्षण खात्याचो मंत्री आसा. तुवें हेजेर बारीकसाणेन लक्ष दिवचें की आयज हें जें शिक्षण खातें तें खंय तरी डळमळीत जावं दिवची न्ही. आनी ह्या शिक्षण खात्या लागून सीएम सराचें नांव जें आसा न्हू ह्या कांय राजकारणी लोकांक लागून तें बदनाम जायत वयता. तें बदनाम जावपाक दिवपाक जायना. आनी हेजे फाटीं बी सीएम सरान आमकां न्याय दिलो आसा. जिल्लावाडी सारकी स्कुलान न्याय दिलो आसा आनी तसोच तें आमकां गांवडोंगरी स्कुलांक आमकां न्याय दिवचो. आनी जर आमकां न्याय दिलो ना ह्या 15 दिसां भितर आमी तेमी सांगलें तशें 6 तारखेर आमी इस्कॉल बंद दवरपाचें बहिश्कार घालपाचें ठरयलां. तुमगे स्टँड कितें आतां फुडें आमकां स्टँड इतलेंच कितें तेमी तांकां परतून रिटर्न हिंगा धाडचो ना जाल्यार आमी जेन्ना स्कूल स्टार्ट जाता पळय तेन्ना आमी कितें म्हणटा आमी मागीर परतून सांगता तें ना म्हणल्यार तुमी भुरग्यांक धाडपाना म्हणटा स्कूल बंद दवरतले. स्कूल बंद दवरतले. आयज अत्यंत दुर्दैवाची गजाल की आमकां हे आयज काणकोणचे आनी आमचे ST मालाचे जेन्ना गांवडोंगरी स्कुलाक जें घडलें तें पळोवन आनी आयकून आमी जेन्ना म्हाकाय बी एक उलो मारलो तेंच्यांनी आमी म्हणलें तांकां आमचो सपोर्ट तुमकां त्या लागून आमी तांकां सपोर्ट दिवपाक लागून आमी आज हांगा येयला. जालें कशें तेंचो पयलीं म्हणल्यार जो PT सर आसलो ताका ट्रान्सफर हाडली आनी ट्रान्सफर हाडटा आसतना हाडली कशी म्हणून वर्कींग अरेंजमेंट
वर्कींग अरेंजमेंट 6 दीस खोतीगांवाक आनी 1 दीस खंय वचपाचो आयताराक मागीर हिंग शिकोवपाचो काय कितें म्हणटकीर तें जालें. आयज आमचो हेडमास्टर ज्या हेडमास्टरान तुगेली स्कुलाची उदरगत वाडयली, जे टॉयलेट इनॉग्रेट केली, थंय तुगेली 70 स्कुलाक भुरग्यांक चेडवांक हे दिली सायकल दिल्यो, ते खंय ना जाल्यार खंय खटकले काय कितें. ह्या स्कुलाची उदरगत जाता म्हूण खंय तरी तांकां दूख जाता काय कितें. आयज आमी जेन्ना वारंवार प्रश्न काडटा, आमचेर टिका करता थोडे आतां जे मंत्री आहा ते आमचेर टिका काडटा की आमी तेंचेर प्रश्न काडटा म्हूण. आमी समज ह्या गरीब समाजाचो प्रश्न घेवन वचप जाल्यार कितें. आमी ह्या काणकोणकाराचो आवाज जाता, मुखार सरता, लोकांचे इशू मांडटा म्हूण आमकां हे फाटीं उडोवपाक सोदता. पूण आमी ह्या काणकोणकाराक सांगूंक सोदता आमी तुमचे बरोबर आहा. हे जेन्ना तेंच्यांनी डिसिजन घेतला की आमी स्कुलांक भुरग्यांक धाडचिना, आमी तांकां लेटर दिल्ली, जी लेटरा कॉपी आहा. आमी ऑनरेबल CM कडेन मागतले की तुमी हितून जाता तितले खोलायेन लक्ष घालचें. स्पोर्ट्स मिनिस्टरांचे तेमी तांकांय लेटर केल्लें आहा. आतां आमकां तेंच पळोवपाक जाय की इतले जेन्ना तुगेल्या स्कुलांक भुरग्यांक घालता, इतले टिचर्स न्यू अपॉयंट केल्ले आहा, जाल्यार एक तांकां फिजिकल एज्युकेशन सर मेळूंक शकना काय कितें. खोतीगांव सारक्याक, आमचे शिस्तळ सारक्याक, आमचे गांवडोंगरी सारक्याक आयज तुमी पळया हे ग्रावंडाची दुर्दश पळया. एक स्कुलाक आख्ख्या हितून गव्हर्मेंट स्कुलां भितर एक ग्रावंड आहा काय कितें सारको. ही जी तुगेली आयज चल्लें आहा ते काणकोणाक एक हुकुमशाही चल्ली आहा. डेमोक्रेसी म्हूण फक्त तुगेले आयकोपाक येता, पूण ही काणकोणाक हुकुमशाहीन लोक वागता. आपल्याक जाय तसो करतलो, आपल्याक जाय तसो वागतलो. लास्ट 3 दीस तुगेले जेन्ना भुरगे तुगेले रस्त्यार वयले तेन्ना गव्हर्मेंटाक खंय ना जाल्यार खंय येयलें. ह्या पावटी बीन तुमी रस्त्यार कितें हाडटा. हो ST समाज, हो तुमचो समाज जेन्ना जाता, तुमी रस्त्यार ताका हाडपा परिस्थिती कित्याक येता. ह्या लोकांक तुमी न्याय दिवपाक कित्याक लागून फाटीं पडटा. जाल्यार हांव एकच मागतलो, तुमी जाता तितले बेगीन तेजेर लक्ष घालचें. आंदोलनाक आनी वाडपाक तुमी परिस्थिती हाडची न्ही, तेजे पयलीं बरे करून करचें. The voice for coin.